काल माका मॅसेज आयली की श्रीपद भाव येवपा सोदता किटलाचे मोसुंडीचे ते इनॉग्रेशन करपाक, ते कामाचे रेस्टोरेशन आनी अपग्रेडेशनाक प्रपोजल अंडर MP LED स्कीम ती आशिल्ली. आमी कितले पाटी गेल्ले थिंगा श्रीपद भावगे गांवां आनी कलेक्टरेटर कोण फॉलोअप केल्ले पासून की बेगीन करपाक. आनी म्हाका शॉक जाली की टेंडर एक्सेप्टन्स जायनासतना, वर्क ऑर्डर इश्यू करनासतना ती इनॉग्रेशन करूंक सोदताले सॅटर्डे 11:30 बिफोर कोड ऑफ कंडक्ट, कित्याक कोड ऑफ कंडक्ट 3 वरांचे अनाउंसमेंट इलेक्शन कमिशनाची येवपा आशिल्ली. मागीर मॅसेज दिली कॉम्युनिकेट कर म्हणून श्रीपद भावक की वर्क ऑर्डर ना जाल्यार लॉस जातले म्हण. तेणी केलें म्हूण तेका क्रेडीट दितलो, पूण कांय काम जालें ना तेणें, वर्क ऑर्डर ना जाल्यार इनॉग्रेशन करपाचें न्ही म्हण. हांव मागीर सॅक्रेटरी आनी मंत्रालयांत गेल्लो, कित्याक CMान मिटींग आपयल्ली आमची, ओल्ड गोवा एक्सपोजिशन कमिटीन मेंबर हांव. थिंगा हांव आशिल्लो तेन्ना बसून आशिल्लो, निलेश काबराल म्हज्या सायडीन आशिल्लो आनी जेनिफर मोसरत म्हजे लेफ्ट सायडीन आशिल्ली. श्रीपद भाव आयलो मगे कोदलाक आनी म्हाका सांगपाक लागलो, दोतोर फाल्यां आमी इनॉग्रेशन करतात. हांवें विचारलें केसलें इनॉग्रेशन, तेणें सांगलें तें मोसुंडीचें. म्हळ्यार मोसुंडीचें वर्क ऑर्डर जालें ना, आनी जालें ना जाल्यार तूं हें करनाका इनॉग्रेशन, कित्याक तुका लॉस जातली वर्क ऑर्डर ना म्हणून. ना जालें ना, तेणें विचारलें म्हाका. हांवें म्हणलें वय ना, कलेक्टरान सांगलें क्लियर केलें म्हणून. क्लियर केलो उतर आनी वर्क ऑर्डर इश्यू केलें म्हणटगीर दोन वेगळे उतरां आसात. हांवें म्हणलें तें बेश्टें लॉजिंका नाका, कित्याक वर्क ऑर्डर ना जाल्यार म्हज्यान येवपा जायना आनी सांगूं जायना थिंगा आं बरें काम जालें म्हण, कांय जालें ना तेन्ना. सो मागीर हांवें सांगलें तेका वर्क ऑर्डर आसा जाल्यार तूं म्हाका मातशें फॉवर्ड कर आनी हांव येता, म्हाका प्रॉब्लम ना. पूण वर्क ऑर्डर ना जाल्यार हांव बेश्टो तुजे सायडीन बसपाक येस ना, कित्याक आतां इलेक्शनाचे आमी दारां पावले. आनी आयज सकाळीं हांवें आमचे ब्लॉक प्रेजिडेंटची मिटींग आपयल्ली. 10:30 मिटींग आमची स्टार्ट जाल्ली, 12:15 ती काबार जाल्ली. मिटींग काबार जाता तेन्ना हांवें कोण म्हाका मॅसेज धाडली व्हिडियो की लोक उलयतात म्हण ते कॅन्सल जाले म्हण. म्हाका लोकांनी मॅसेज धाडली ती मोसुंडीची ते इनॉग्रेशन आशिल्ली ती किटलाचे कॅन्सल केले, कित्याक कोड ऑफ कंडक्ट म्हण हें उतर गायलां. हांवें पासून पळयलां तो फ्रँकी कारवालो म्हूण आसा तो BJP एक अध्यक्ष, तेणें मॅसेज घायल्ली आनी तें हांवें पळयलें, स्क्रीनशॉट काडून काडला, तें तुमकां दाखयता की तेणें सांगलां तें इज कॅन्सल्ड ड्यू टू कोड ऑफ कंडक्ट. म्हाका प्रॉब्लम ना कित्याक कॅन्सल केला आनी कोड ऑफ कंडक्ट रिजन घायला, पूण थिंगा एक दोन लोक उलोवपाक लागले दाखोवपाक आनी मिसगायड करपाक की एकल्यान सांगलें की ग्रुपान केलें म्हूण, हांव ना कोण तो ग्रूप तो. आनी दुसरो बाबांनी रेडकार म्हणपाक लागलो की म्हजो PA फोन केला श्रीपाद भावगे घरा गेला आनी बंद केलो म्हण. मुगे PA PS म्हजे वांगडा आशिल्ले हिंगा, म्हाका हेल्प करपाक हिंगा आमची मिटींगा. आनी कोण गेलो ना श्रीपाद भावगे घरा कडेन आनी कोण श्रीपाद भावको उलयलो ना, फकत काल कितें उलोवप जालें तें हांवें सांगलां तुमकां. सो हांव एक क्लेरिफिकेशन दिवपाक सोदतां की आमी आडोवपाचे तसले केन्ना कशनात, लोकां पासत काम क्लियर करपाक, फायल क्लियर करपाक हांव वयतां, झगडटा आनी फायल क्लियर करून घेता. आनी कितले पाटी, एक पाटी न्ही 3-4 पाटी ते श्रीपद भावगे घरा गेलो आनी घरा तेका बसून सांगलां, ते रिवायज केले ते एस्टिमेट तेन्ना पासून सांगलां, तें मागीर लॅटर धाडलें, हांव पर्सनली गेलां फॉलोअप करपाक, बॉन करपाक न्ही, आडोवपाक न्ही. सो असलें इनफॉर्मेशन, असलें रॉंग इनफॉर्मेशन, मिसइनफॉर्मेशन आनी कोणी फोटी मारता ते हांव मातशें तुमकां सांगता, कॅर घे असले लोकांचे हें कांय करनाका. आनीक एक सांगू सोदता की सडनली म्हाका मॅसेज आयली की पुलीस आयले, हांवें पुलीस धाडले म्हूण थिंगा. पुलीस हांव कित्याक धाडटलो, एक 5 मेंबरान आनी दुसरे 5 मेंबरान सांगलां की हांवें पुलीस धाडले म्हण.
म्हूण एटलिस्ट बाबांनी ऑनेस्ट आशिल्लो सांगपाक ना ना आमी पुलिसीक उलयले आनी पुलिसीन सांगलां श्रीपाद भाव येता म्हूण युनियन मिनिस्टर देखून तेजे पासत आमी आयिल्ले म्हण. आतां पुलीस धाडपाक हांव न्ही आनी पुलीस येयली जाल्यार फॉर प्रोटोकॉल आली फॉर युनियन मिनिस्टर येत जाल्यार तेजे पासत येतलो. पुलीस येश ना बंद करपाक की पुलिसी रायट ना अशें करून येवपाक आनी बंद करपाक आनी हाडावपाक. सो मातशें हें मनान दवर आनी असले कोण लोक आहात ते फोटी मारपाक आनी वायट उलोवपाक तांकां मातशें पातें नाका. असले लोकां पासून लागीं दवरपाचें न्ही हांव तुमकां मागतां. मातशें केन्ना आहात तेन्ना असलें क्लॅरिफिकेशन सदां आयकपाचें, क्लॅरिफिकेशन समजून घेवपाचें. देव बरें करूं.